आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमकां समेस्तांक बरो कृपेचो समयाचो दीस हांव मागतां. ह्या मिसाच्या वेळार ह्या त्यासांवा खातीर आमी विशेष रितीन मागयां. जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात, तशेंच काजाराचो दीस आचरसून आसात, तांचे सांगात आमी संतोश भोवतां. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या मिसांवाचेर, वावराचेर, शिकपाचेर, तुमच्या जिविताचे हर एका संगतेचेर आनी विशेष जावन कुटुंबा जिविताचेर आमी मागतां. लियोनार्ड रेनॉल्ड रॉड्रिगस आजरा कोल्हापूर, कियान टायटस मेंडोन्सा नासीक, मार्क लॅन्सी मेंडोन्सा मदुरंगडी USA, पास्कॉल रोजारियो वाज 74th बर्थडे, लीना मिनेजस नारायणपुरा क्रॉस 21st बर्थडे, अँड्रिया तानिया डिसोजा कॅनडा, मर्विन मेंडोन्सा मदुरंगडी. तुमकां आमी अभिनंदन आनी विस्नार आशिर्वादां मागतां. देवाकर गाणी हो क्लाब दितात. रिचर्ड आनी मेबल फेर्नांडीस तोट्टाम, लीना फेर्नांडीस दुबय, जेजू बाळकाच्या मानाक संतोष डिसोजा, अपरबेन सुरक्षीत रितीन बाळंते जाल्ल्या पासत, फ्लॉसी डिसोजा राणीपुरा, दिवीन मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल, बरें काम मेळिल्ल्या पासत रावी मिनेजस विजय, बरी भलायकी मेळिल्ल्या पासत आनी जिवीत जें देणे देवान फाव केल्ल्या पासत, जानेट डिसोजा कंजूर मार्ग सर अजपा वीज मिता पासत. देवाक अर्गानी होकलाब दिव्या. अर्गानी होकलाब तुका सुमिया जेजू, अर्गानी होकलाब तुका सुमिया जेजू. सबार त्या सांवा हांगा सर आयल्यांत आमी ह्या दिसांनी रेतेर दिली. आजेकार फिरगजंत, तशेंच आत्तोर सालोरेसाच्या पुण्याक्षेत्रांत, आनी तशेंच आतां ह्या दिसांनी आल्ली पादे फिरगजंत आनी आस्तावन आनी फाल्यां तावन आमी पेरमदे इगर्जेंत रेते दिता. हांव रेते दिल्ल्या वेळार जायतीन त्या सांवां हांगासर आयल्यां. सर फिरगसकरांच्या त्या सांवां बसत आमी मागतां. आस्पत्रांत आसल्या बसत, कॅन्सर पिडेस्तां बसत, ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी जिरवणाची समस्या आसल्या बसत, किडनी फेल जाल्ल्या बसत, काळजाची पिडा आनी डायबिटीस आसल्या बसत, थायरॉयडाची समस्या आसल्या बसत आनी जायतीं भुरगीं परिक्षा बरयता, दाव्याची PUCची आनी ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन तशेंच प्रोफेशनल कोर्स बरोवन तीं परिक्षेक अपियर जातात. PhD तसले शिकप शिकोन आसात. परगांव वसोंक OET IELTS परिक्षा बरयतात. भायल्या गांव वसोन तांकां विजा जायचे, पासपोर्ट जायचे, त्या पासून मागतात. मात न्ही ह्या दिसांनी गांवांत येवंक आसा, गांवांत येवंक कसचे तसले अडकळी आसात, बंदडी आसात, लॉकडावन आसा, सगळ्यांतले सुरक्षीत गांवां येवन पावच्या खातीर सर त्या सांवा पासत आमी सांगता मेळून मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी सरलेल्या मालगड्यां पासत आमी मागया. सरलेल्या सर आत्म्या पासत 10व्या म्हयन्याचो मरणाचो उगडास पियुस डिसिल्वा, देवादीन सिसिलिया डिसोजा नेरोलू, देवादीन मरिया डोरती आनी लॅन्सेस्टर डिसोजा बेलतंगडी, 7व्या म्हयन्याचो मरणाचो उगडास देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, पुलगतल्या आत्म्याचो उगडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन जोकीम आनी लितिसिया पायस बेंदुरू, पुलगतल्या आत्म्याचो उगडास करता दिवीन मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल, कुटुंबान सरलेल्या मालगड्यांचो उडास करता दिवीन मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल, कुटुंबान सरलेल्या सर मालगड्यांचो उडास करता मरिया डिसोजा किन्नीवळी, देवादीन एलियास मिनेजस आनी कुटुंब दोहा कटार, देवादीन जानीस डिसोजा ताने, देवादीन लिल्ली एफ्रोजिना पिंटो 7व्या दिसाचो उगडास मिरा रोड, पुलगंत्यात्म्याचो उडास करता जीवन आनी सेरामोरास निड्डोडी, 7व्या दिसाचो मरणाचो उडास देवादीन जेनिफर लिडिया बोतेल्लो वकोला. देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात. मात्यास डिसोजा आनी सिसिलिया वेगस वामंजूर, मॉली पिंटो शिरवा, डेनीस डिसोजा आनी कुटुंब हॉस्पेट, पुलकेरिया डिसोजा आनी कुटुंब संताकट्टे, विन्सेंट मार्टीस शंकरपुरा, रॉबर्ट पिंटो शिरवा, स्टॅनी आनी फॅमिली हांचे तर्फेन, मॉन्सिग्नोर रेवरंड फादर रेमंड मास्कारेना साका सांतासो मान मेळच्या खातीर उडपी तावन, तशेंच आपल्या त्या सांवा बसत मीस पेटयता लिल्ली सिक्वेरा बँगलोरू, सरलेल्या बसत मिसा देवादीन लियो आनी एलिझा सिक्वेरा बँगलोरू, कुटुंबा सरलेल्या सर मालगड्यांचो उडास करता ऑलविन डिसोजा आमेंबळ, देवादीन कार्मीन पत्रावो पेरमोदे ह्या त्या सांवा बसोती आमी मागया. राम तुका सोमिया, वंदन तुका धरिया, सर्गा पृथ्वीच्या रसनारा, काकुळ तुझी दाखय जीवी तुझे लाभ, देवा आमच्या काकुळदारा.
ai sâștii sânghi, tu mă sărbezi pădănii. Mănâncam ce-am zaira, păduie tugi vorti, pășigau tugi tirti. Tu ca somnia, mănân tu ca dănia, sărga păt veceaia sara. Bapace, ani putace, ani povetratme, cei navi. Amen. Am ceasumia, Jesu Christa, ce corpa, deva s-o mog, tășens povetratme, s-o iecort, tum cei s-o vea s-o. Tum cei s-o vea s-o. Bă, mă găceanu, aici, liturgind, devan, am ca îndiun s-o, sândeși, spăst zauna sa. देव जावन आसा सोसनीक आनी दयाळ देखून वेळार आमी दिजई फळ आमचे जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी मांडून हाडल्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याची फळां दिवचे तसले आमी जाता तरी आमी सज्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमी तयार जाऊया एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस केल्या करेजमाच्या काळाचो तिसरो आयतार येदोळूच आमी जायते दीस प्राचेताच्या काळार करसिले निजावन आमी आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक दैवीक सर्गींची फळां दिल्यांत गी आमचे थंय अभिवृद्धी जाल्या गी आमी आमच्या ह्या प्राचेत काळाच्या पयणार मुखार पावल्या गी मन बदलून सुवार्थ थंय संपूर्ण तरान आमी पात्येणी दवरल्या गी आमची पातकां आमचे सुखी आमची अस्कत काय आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बक्षणें मागया समया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलो आमी पातक रडोन जिणी बदली जाय आनी फळ दिवचे तसले जाय जाय म्हणून तुवें आमकां उलो दिलो पूण आनीकी पातक रडोंक जिणी बदलूंक आनी तुज्या सुवार्थे थंय संपूर्ण पातयेणी दवरूंक आमी इन्कार केल्ल्या बसत तुजे कडचें बक्षणें मागता आनी तुजी काकूत आमी मागता हांव कृपा करो आमी प्रभू क्षमा करो आमी म्हण आमी गव्या क्षमा करो हमे प्रभुजी क्षमा करो हमे मैंने पाप किया है प्रभुजी क्षमा करो हमे क्षमा करो हमे प्रभुजी क्षमा करो हमे मैंने पाप किया है प्रभुजी क्षमा करो हमे समया जेजू आमच्या पातकांची शिक्षा तुवें तुजेर घेतली आनी त्या कुर्सार आमच्या पातकाचें मोल तुवें दिलें तुजें रगत व्हरोवन तूं कुर्सार मेलो आमकां आमच्या पातकांतलें सोडोवच्या खातीर तुज्या कुर्साची वाट नियाळ करून तुज्या कुर्साच्या वाटेर चलोवन तुजें आमोलेक रगत आमचें थंय घेवन पवित्र जावंक नितळ जावंक आनी नवें जिवीत जियोंक आमी इन्कार केल्ल्या पासून तुजे कडचें बक्षणें मागता हांव समया आमची काकूत कर तुमसे दूर गए हे प्रभु जी क्षमा करो हमें झूठी कसम खाई प्रभु क्षमा करो हमें तुमसे दूर गए हे प्रभु जी क्षमा करो हमें झूठी कसम खाई प्रभु क्षमा करो हमें समया जेजू तू पुनर्जीवन जाऊन स्वर्गा सोडोन बापाच्या उजव्याक बसलाय आमकांय पुनर्जिवंतपणांत वांटेले जावंक तूं निरंतरी उलो दिताय पूण हो उलो आमी जायते पावटी आयकूंक ना तुज्या उल्याक आमी पाळो दिवंक ना तुजे थंय नवें जिवीत जियोन आमी ह्या संवसारांत फळां भरीत जावंक ना देखून आमी तुजे कडेन बक्षणें मागता समया काकूत आमची कर दिल में दन का गुर किया है क्षमा करो हमें हे हमारा प्रेम पिता क्षमा करो हमें दिल में दन का गुर किया है क्षमा करो हमें हे हमारा प्रेम पिता
क्षमा करो हमें क्षमा करो हमें प्रभु जी क्षमा करो हमें मैंने पाप किया है प्रभु जी क्षमा करो हमें प्रार्थोया काको दरा बापा बो बोरे आदेवा दणवण प्रार्थना निधान धर्म आमच्या पातकां फळां देख वखत म्हणून तुवें दाखयलाय आमी पातके म्हणून खालते कयेन वळखत हांव पातकांच्या भरा काल आमी चिरडत हांव तें तूं पळय आनी दयेन आमकां उभार आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रसवड चलयता सासनाच्या सासना निगमन पुस्तकांतलें वाचप मैजे आपल्या मामा जत्रोसो मिदियानाच्या याजकसो बकऱ्या हिंड राखतालो एक दीस तो आपलो हिंड अरण्या उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो थंय सरस्वराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो जिलकूट जळतालें पूण तें लासनांतलें तें ताणें देखलें मैजेन म्हळें जिलकूट कित्याक लासना हें विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय मैजे तें पळोवंक लागीं सरतलो तें सरस्परान पळयलें आनी जुलकटा मदें तावन ताणें ताका उलो केलो मैजे मैजे मैजेन जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा देवान म्हळें हांगा लागीं सरनाका तुज्या पांयांच्यो वाणो काड कित्याक तूं बो आसाय तो जागो पवित्र फुडें उलोवन ताणें म्हळें हांव तुज्या पुर्वजाचो देव देव अब्रामाचो देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो तेन्ना मैजेन आपलें मुखामळ दंपलें कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो आनी सरस्परान म्हळें हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां तांकां दग्ध जाल्ल्या अधिकाऱ्यांक जावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोग हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्तांत हावन सोडूंक इजिप्त घरांत हावन सोडूंक आनी दूद आनी मोव वळता त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या हित्तितांच्या अमोरितांच्या परिजितांच्या हिवितांच्या आनी जबूजितांच्या देशाक तांकां बरोवंक हांव सकला आयलां मैजेन देवाक म्हळें बरें हांव इज्रायलितान सरचीं वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशीन धाडला पूण ती म्हाका विचारतली ताचें नांव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू देवान मैजेक म्हळें जो हांव आसा तोच हांव आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय हांव आसा ताणें म्हाका तुमचेशीन धाडला उपरांत देवान मैजेक म्हळें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय सरेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव आब्रामाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो हाणें म्हाका तुमचेशीन धाडला हें म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सोर संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो देवाचें उतर हें सर्वे स्पर सो क्लोज कणमळ्ळो आनी दया सर्वे स्पर सो क्लोज कणमळ्ळो आनी दया
तुझ्या सर्वेस पराकर्षी जीवा मोशा ताचे पवित नाव नावा अत्म्या मोशा सर्वेस पराकर्षी आणि ताचे सरूपकार के दिस विसरणाका सर्वेस पर सगळो कणवळो आणि दया तोसु सर्व तुझे अपराध बोक्षीता सकळ पिडे ओ कादिता फोडांतलो तुसो जीव तो रक्ता मोघणी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता सर्वेस पर सगळो कणवळो आणि दया सुमी दयाळ आणि मोगा ताजी काकुळ तपरिमी आणि तो रागा सावणीता प्रीतुमे प्रास मोळा बहू सासा तितली विस्तार असा तुझी दयाळाय तुझी भक्त करतेल्या ते सर्वेस पर सगळो कणवळो आणि दया सर्वेस पर सगळो कणवळो आणि दया दुसरें वचप अरण्यान मयजे सवें लोकांचें जिवन आमकां सत्राय सांगचे खातीर बरोवन गलां साम पावलून कोरिंथ बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप भावानो मोयजेचो सांगत धरून गेल्ल्या आमच्या पुर्वजांक कितें घडलें तें तुमी विसरनये ती समेस्त कुपाचे सवळेर सवळेक आसली आनी दर्यांतल्यान शाबितायेन उतरून गेली मोयजेचे फाटलो उदरण जावन कुपांत आनी दर्यांत तांणी समेस्तांनी स्नान घेतलें तांणी सकळांनी एकच अत्मेक कांड शेवलें आनी समेस्त एकच अत्मेक उदक पियेली आपणा सांगता पैंगीणार वेतल्या कडपांतलें उदक तीं पियेली तें कडप म्हळ्यार क्रिस्त तरी पूण तांचे मदीं सडावत जाणां देवाक मानवली नात देखून तांची मोडीं आरण्यांत शिंपडली ती आशेल्ली तशें आमी खोट्या वस्तूंची आशा करिनाय म्हूण आमकां एक धाकलो जावन ह्यो सर संगती घडल्यो आमी पुरपुरचे न्हय तांचे भितरली थोडीं पुरपुरोंक लागलीं आनी संहार करणार देवदूतान तांकां नाश केली हेरांक एक धाकलो जावचे खातीर हें सगळें तांकां घडलें संवसाराच्या काळाच्या शेवटाक पावलेल्या आमकां सत्रय सांगचे खातीर तें बरोवन घालां ह्या पासत जो कोण आपूण घट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पडन अशें सत्राय घेवं देवाचें उतर हें देवाचें जिनी बदला मुंठा सर्वेस स्वर्गीचे राज लागी पावला वंदन तुका ख्रिस्ता Yeah.
सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो लुका फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजू लागीं थंय हजर आसलेल्या लोकांच्या जमा पैकीच्यांनी थोड्या गलिल्या घरांची खबर सांगली तांची बलिदानां भेटून आसतना पिलातान तांकां जिवीशी मारिल्ल्या विशयांतली ती खबर तांकां जाप दिवन तो मुना लागलो त्या गलिल्या घरांक तसलें भोगूंक मेळ्ळें देखून हेर सुमेस्त गलिल्या घरां प्रास ते सड पातकी म्हूण तुमी चिंता तुवें बिलकूल न्हय हांव तुमकां सांगतां पाताक रडून तुमची जिणी बदल्ले करीस तुमी सुमेस्त तांचे बरीस नास जातेल्यात सिलोयेंत तोर कोसलोन पडून 18 जण मेल्ले जेरुजलेमांत आसलेल्या हेरां सुमेस्त प्रास ते कितें सड गुन्यांवकार म्हूण तुमी चिंता तुवें बिलकूल न्हय हांव तुमकां सांगतां पाताक रडून तुमची जिणी बदल्ले करीस तुमी सुमेस्त तांचे बरीस नास जातेल्यात उपरांत जेजू तांकां ही वपार सांगी लागलो एक मनशान आपल्या धाका मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकी फळ मेळ्ळें ना देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो पळय तीन वर्सां जावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना देखून तो खातर घाल धरनीक कित्याक ताणें भार दिवचो तो व्हडू मालीन म्हळें धनी अनेक वर्स भर तो तसोच सोडू हांव ताचें मूळ सोडोवन सारें घालतां मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें ना तर तो कातर्न घाल देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्त गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 13:9 मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें ना तर तो कातर घाल म्हाकाचे न्हू तुमी हांगा सदैवी कलोरेत्री मंदिराच्या सगळ्या कॉम्पाउंडांत तुमी पळयता आसात ते आंब्या रूख आसात वय मू पळयले गी तुमी फुलां गेल्यान गी जायतीं फुलां गेल्लीं जायत्या रुखार आंबे जाल्यात पूण आनी थोड्या रुखार आंबे जावनात पूण ते आंब्या रूख कातून घालया गी नाका म्हणटात की जायत म्हणटात नाका कित्याक गेल्या त्या वर्सा जायते आंबे जाल्ले आनी येवच्या वर्सा जायते आंबे जातले ह्या वर्सा एक जावनात थोडे पणसा रुखी आसात पोरूं जायते पणस जाल्ले ह्या वर्सा तितले पणस जावचे ना म्हण दिसता आनी थोडे आंब्या रुखार पणसा रुखार ह्या काजू रुखार 2-3 वर्सां फळ जायना उपरांत फळ जाता एक 4-5 वर्सां फळ दिना जाल्यार तसल्या रुखां आमी कितें करता कातर घालता पूण म्हाकाचे न्हू आमी सस्नी कायदा घेता आमी इल्ले राखोन रावता पवित्रात्म्याचें वर्तें देणें जावन आसा जाणवाय जाणवाय सांगता पवित्रात्मा आमकां दिता समजणी बुदबाळ आनी गिन्यान 7 देण्यां पैकी ही 4 देणी पवित्रात्म्या तावन आमी जोडल्यार म्हाका न्हू आमी समजून घेता त्या भयणीक हांवें म्हळें हांवें तुका एका शब्दान एका वाक्यान या 1-2 मिनटां उलोवन ह्या विशयांत विवर दिवंक जायना तूं दैवी कलोरेत्री मंदिराक आयल्यार एक बरी रेतेर केल्या थंयसर तुका विवर्श येत वा तुमचो पवित्रात्म्यान अभिशिक्त जाल्ल्या वेळार पवित्रात्मस तुका ताच्या जाणवायेन ताच्या समजणेन ताच्या बुदबाळेन आनी ताच्या गिन्यानान तुका तो समजयता आमच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट पिडाशिडा अनवारां समस्ये तत्वार येतात खंयच्या लागून पवित्रात्मा आमकां विवर्शिता थंयसर 3 कारणां प्रमुख जावन आसात पयलें कारण जावन आसा आमची सुसूक जर तर भुरगो ह्या दिसांनी परिक्षेचे दीस शिकोवना तर तो परिक्षेन पास जायना आनी ह्या दिसांनी शिकला पावना गेल्या तर जून आतां शिकचें आसलें 1-2 म्हयने पाटी घाल्यारय मार्क्स उणें येतात 500 म्हयने
पाटीन घालून केवळ 2-3 महिने शिकल्यावर उणे मार्क्स येतात. तो परीक्षेत फेल जाता. फेल झाल्या उपरांत काम मेळना. आणि काम मेळल्यार उणे मार्क्स मेळल्यांक उणो सांभाळ मेळटा, प्रमोशन मेळना. आणि चिंतला तसलें काम मेळना. आणि उपरांत जिवितांत जैत जोडूंक जायना, फळां बरी जावंक जायना, जिवितांत अभिवृद्धी जोडूंक जायना. दुसरें कारण जावन आसा, जर तर एक बेबदो पी येवन कार चलयता या बायक चलयता आनी एक्सिडेंट करता, वाटेर वेसो एक निरापराधी मनीस त्या एक्सिडेंटाक अवघडा बळी जाता आनी तो पडटा, ताचो पांय मोडटा, हात मोडटा, मांडो ताचो पिठो जाता, तो कश्ट जाता जिणेभर. ताणें कांय सूख करूं ना, पूण त्या बेबद्यान सूख केल्या. जर तर कोणी एकलो खुनी करता, त्या खुनीगाराच्या अपराधा वरवीं एक निरअपराधी मनीस मरता. त्या कुटुंबांत होड आखांत येता, दूख येता, खंत जाता, बेजाराय जाता. सूख तांचें न्ही, सूख त्या खुनी केल्ल्याची. कोणी एकलो सोरता, सोराच्या सुखी खातीर हेर कश्ट जाता, तांकां तत्वार येता, तांचे पयशे आस्त बदीक ती होगडायतात. पूण थोडे फावटी तांची आस्त बदीक दाखयल्या वरवीं, ह्या आस्त बदीक ह्या जायते भांगार सकळां मुखार दाखोवचे वरी घरान दवरल्या वरवीं ती कारण जाता त्या कतारान. थोडी नेणट्या भुरग्यांचेर अत्याचार करतात आनी ते भुरगें जिणीभर कश्ट जाता. ताका जाल्ल्या लैंगीक शोशणा वरवीं जो कोण शोशण करता, त्या कोणाचें शोशण करता ताका जिणीभर कश्टांत नश्टांत घालता. निरापराधी कश्ट जातात. तसले बलात्कार करूंक कर कारण दुसऱ्यांच्या गर्व अहंकारा खातीर, दुसऱ्यांनी केल्ल्या पातकां खातीर, दुसऱ्यांनी केल्ल्या खोटेपणा खातीर आनी एकलो कश्ट जाता. आनी तिसऱ्या नमणेचें दूख खंत बेजारी आसा, ती जावन आसा नैसर्गीक विखोप म्हणटा आमी, नैसर्गीक अनाहुता. वारें वादळ येता, भुंयकंपणी येता, वारें वादळाचो पावस येता, येदुकोळ येता, ते दळ आमकां तत्वार येता, खाणा जेवणाचो जैत्या संगतीचो. असले संकट कश्ट संकश्ट येता आसतना आमी ह्या कतारान चिंतप आटवीत. कित्याक मनीस हर एकलो शिकल्यार शिकना जाल्यार ह्या कतारचो तत्व ताच्या मतींत आसता, फिलॉसॉफी, थियॉलॉजी आनी विविध रितीचें चिंतप ताच्या मतीन तो आटयता. तो चिंता हा जावंक पुरो तो शिराप. कसलो शिराप? म्हज्या आवय बापायच्या पातकांचो शिराप, म्हज्या पुर्वजांच्या पातकांचो शिराप, ह्या म्हज्या ल्हानपणाच्या पातकांचो शिराप, ह्या म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो शिराप, ह्या थोडे फटी म्हजें कर्मा फाला ही एक चिंता पास, म्हजें कर्म, ह्या देवान म्हाका शिक्षा दिल्या. असलें चिंतप आमच्या मतींत आसतना मगाचें न्हू आईच्या वांजेलांत जेजू आमकां म्हणटा, पातक रडा आनी जिणी बदला, ना जाल्यार तुमी नास जातल्यात. लुकास वांजेल 13 वस्तूर 3 ओळ, लूक चॅप्टर 13:3. हांव तुमकां सांगतां, पाताक रडून तुमची जिणी बदल्ल्या करीत तुमी समेस्त तांचे परीस नास जातल्यात. आमी स्पश्ट तरान समजाचें, देव आमकां शिक्षा दिना. आयचें किर्तन होच संदेश आमकां दिवंक आशेता. पवित्रात्म्या ते मोगाच्यान ही जाणवाय म्हाका तुका स्पश्ट जाय जाय. किर्तन 103, सगळें किर्तन जाय जाल्यार मोगाच्यान वाचा आनी तोंड पाठ करा. साम 103:8 आठव्या वडीत जावन ऐका. सर्वेश्वर दयाळ आनी कुरपाळ, सर्वेश्वर दयाळ आनी, दयाळ आनी कुरपाळ, सोसनीक आनी मोगान भरलेलो, सोसनीक आनी मोगान भरलेलो, तो सदांकाळ आरोप लावचो ना, तो सदांकाळ आरोप लावचो ना, सासनाक राग दवरून रावचो ना. सकळ म्हणा, सासनाक तो राग दवरून रावचो ना. आमच्या पातका प्रमाणे, आमच्या पातका प्रमाणे, आमचे कडे, आमचे कडे तो व्यवहार करिना, आमचे कडे तो व्यवहार करिना. प्रेज द लॉर्ड. ताळी भेटून देवा गर्ग आनी होकळाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या पातका प्रमाणे आमचे थंय तो व्यवहार करना. आमी कसलेय पातक केल्यार जावं पुरो, आमच्या पुर्वजांनी पातक केलां, आवय बापायनी पातक केलां, या हांवें पातक केलां, या म्हज्या तरणाटपणा ल्हानपणार हांवें पातक केलां, त्या पातका प्रमाणे देव शिक्षा दिना म्हणून पवित्र पुस्तक स्पश्ट करता. जर तर हांवें पातक केलां, जर तर हांव सोरोप येवंक सुरू केलां आनी ती म्हाका सवय जाल्या, या हांवें एक खंय खुनी केल्या, जर हांवें खंय वचो जाय संवसाराच्या नियमा प्रमाणे जैला वचो जाय, पूण म्हजो देव म्हाका जैला धाडिना, म्हाका तो बंदीन घालिना, म्हाका तो खरगाक धाडिना, तो म्हाका यमकणा धाडिना. ताचे बदला सर्वेस्पर देवच म्हज्या खातीर
कुरसार मरोन म्हज्या पातकांचे भक्षण तो दिता. गलातकारां बरयलें पत्र तिसरो वसूर तेरा बी बोल गलेशियन्स चॅप्टर 3:13 आमचे पासत शिरापलो जावन क्रिस्तान आमकां नियम शास्त्रांतल्या शिरापंतली सोडयल्यान आमचे खातीर आपणच एक शिराप जावन आमकां सर शिरापांतले ताणें आमकां सोडयल्यान. देखून देव मोगाच्यान आमच्या पातकाची शिक्षा दिना, पूण जर तर सोरोप येतलो व्यक्ती चड आनी चड सोरोप येता आनी सोऱ्याची ती वडणी तो उचण घेता, ताकाय देव बक्षिता मात न्ही, ताकाय ताज्या पातकाच्या संवयंतले भैर्य जावंक पुरो, व्याभिचार जावंक पुरो, अनिश्कळपण जावंक पुरो, पोसतेपण या सोरचें या लुटचें, ड्रग एडिक्शन मोस करचें, दोगो दिवचें या खबरो उलोवच्यो, फोटी मारच्यो या हेरांक ना घोवचें, या हेरांक हेरांक फसोवचें, या हेरांक पातका आकारान दोवचें स्कांदलाची जिणी. पूण हर एक तांतले देव तुका बदलूंक रुपांतर करूंक नवें करूंक तो आशेता. देखून तुज्या जिवितांत तुवें देवाचो ताळो आयकसय. हेच रायले तांणी जू देवानी चिंतलें तांचे जिवितांत कितेंय घडल्यार तें सगळें देवान दिल्ली शिक्षा ह्या पुर्वजांचो शिराप. देखून जेजू तांकां उल्लेख करता त्या काळार गालेलिया घरांक कितें घडलें गी म्हणून लुकासो वांजेल 13 वसूर थंयसर पयल्या ओळीतां कितें गजल. त्या काळार सगळें इस्रायल रोमी चक्रवर्तीच्या अधिकारा खाला आसले, रोमी चक्रवर्तीचे अधिकारी शिपाई थंयसर इस्रायलांत आसले. थोडे गालेलियाकार कितें करतात, तांकां स्वातंत्र्य मेळचें म्हणून, सुटका मेळचें म्हणून ते उप्रार्थतात ह्या अधिकारा विरोध, ह्या रोमा चक्रवर्ती विरोध. देखून आतां सगळ्या लोकांक शांत करच्या खातीर रोमा चक्रवर्ती अधिकारी कितें करतात, ह्या गालेलिया घरांत धरतात, धरन हात पांय बांदून तांकां जेरुजलेमाक हाडटात. कित्याक लोक सगळो जेरुजलेमाक येता थंयसर फेस्तांक, परबेक आनी थंयसर सांतेक, आनी त्या वेळार रस्त्याच्या बगलेक ह्या गालेलिया घरांत सबार जाणांक कुर्साक उमकळयतात. जर बांद मारन तांकां कुर्सा कुमकळयल्या वेळार ते थंयसर वळ वळतात सबार दीस, पूण कोणच लागी वचूंक भियेतात. कित्याक तांचे लागींच ते अधिकारी आनी शिपाय आसले, पूण ते पळोवन सगळे इस्रायलकार थरथरतात. हा, तांकां पुर्वजांचो शिराप आसलो, ह्या देवान तांकां शिक्षा दिली, देखून थंयसर कुर्सार ते उमकळोन खस्टोन आसात. पूण जेजू कितें म्हणटा, जेजू तांकां स्पश्ट करता मंदर सोय देवाचें उतर. तांकां जाप दिवन तो म्हणूंक लागलो, त्या गालिलेया घरांक तसलें भोगूंक मेळ्ळें, देखून हेर सोमेस्त गालिलेया घरां प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात. मोगाच्यान तुमी चिंती नाका, देवान तांकां शिक्षा दिली म्हणून हेर उणें पातकी आनी हेर चड पातकी म्हणून. जेजू मोगाच्यान स्पश्ट करता आमी चड पातकी जावन आसा. रोमा घरां बरयलें पत्र 3:20-3 म्हणटा, रोमन्स चॅप्टर 3:23 आयका. कित्या सकाळी पाताक आदरलेले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेडी जावचे बाग होगडायले तसले. मोगाच्यान हांव कडयाळ गेल्ल्या वेळार हांवें ते मँगलोर जेल आसा ताज्या बगलेंतल्यान रस्तो आसा तेणें वेता आसतना हांवें चिंतचें त्या व्हडल्या पागोरा भितर कितले जाण अपराधी बंदेंत आसात कोण ना म्हणून. तुमी पळयलां गेल्यात गी सेंट्रल जेलाक, आं तुमी वसोना जावंक पुरो गेल्यात, थंयसर जायते बंदिवान आसात. ताचे पैकी मोगाच्यान कोणी तुमकां मेळ्ळ्या तुमी कितें म्हणटात, हो एक बंदेंत आसलो जैलांत आसलो व्यक्ती म्हणटात. वा तुमी सांगतात की हो एक व्हडलो पातकी, हो एक ल्हान पातकी, हो एक व्हडलो अपराध केल्लो, ल्हान अपराध केल्लो म्हणटात की भितर आसले सगळे बंदेंत आसा, सगळे अपराधीच. तशेंच मोगा जेन्ना आमी पातक केले अपराध आमी सर पातकीच. आनी मंद आसून देवाचें उतर म्हणटा आमी पातकी जावन आसा आमच्याच पातका खातीर न्ही, आमी आदाम आनी येवे थंयच पातकी जावन आसा, पातकाचे सैम आमचे थंय आसा. देखून जर तर आमच्या जिवितांत कितेंय चडवणें घडटा आमच्या पातकाची शिक्षा जावन देवान दिवचें न्हय तें बगार आमी कश्टतांव आमच्याच सुखी वरवीं, ह्या हेरांच्या सुखी वरवीं, ह्या नैसर्गीक नियमा वरवीं आमी कश्टतांव. जर तर आमी कश्टतांव आमी मोगाच्यान आमी स्पश्ट तरान जाणा जायचे. जर तर ते गालेलिया घर थंय कुसार उमकाळ्ळे
ते रोमाच्या चक्रवर्तींचे क्रूरपण या त्या पिलातचे पंचयात पिलातचे ते क्रूरपण जावन असतात. वा हे गलिलियाचे जुदेव उपराटले देखून त्यांचे कुरसार ताणी उमकाळाचे पडले आणि ते कष्टाचे पडले. आणि थोडे जण नैसर्गिक अनाहुतावरवी कष्टतात देखून मंदर सुन थंयसर. आनी एक गजाल थंयसर जेजू मुखार ते हाडटात देखून जेजू नाका म्हणटा, जर तो सिलोहामांत होडली सैतेक तोर कसलोन पडली, कोणे कांय सुख करूं ना, जावं पुरो बांदताना बांदप्यांनी बरी करून बांदू ना, ती पडली आनी थोड्या जाणांनी जीव होगडायलो आनी थोड्यांनी हात पांय होगडायले गायले. तर हाका कारण कोणी न्ही ताच्या बदलाक जेजू म्हणटा, तुमी पातक रडोन जिणी बदलल्या करीत तुमी नासतल्यात. म्हणजे मोगाचे न्हू जेजू आमकां मोन बदलूंक मेठा नोया मोगाचे न्हू आमकां उलो दिता. आमचें मोन बदला जाय, आमचें मोन बदला जाय. कसलें मोन बदला जाय? असले संगती करता आसतना आमच्या जिवितांत देव एक सत्रायाची घांट मारता. जर तर मोगाचे न्हू कोणी मेलो जाल्यार थंयसर इगर्जेंत घांट मारतात. घांट मारता आसतना मोगाचे न्हू हांवें आनी तुवें उडास दोरी जाय. आमी मरता आसतना म्हज्या मरणाची घांट म्हाका आयकना, दुसऱ्यांच्या मरणाची घांट म्हाका आयकत आसतना म्हाकाय एक दीस मरोंक आसा म्हणून हांवें उडास करी जाय. आनी जर तर म्हाकाय मरोंक आसा, जर तर म्हज्या जिवितांत देव म्हाका सत्राय दिता म्हजें मन बदलूंक, कशें हांवें मन बदलून घेजय? आयच्या पयल्या वाचपांत थंयसर हरे पर्वताचेर मोयसेक देवाचो अनुभव जाता आसतना सर्वेस्पर देव आपणाकच उकडापे करता मोयसेक आनी म्हणटा निर्गमन बुकान तिसऱ्या वसरांत 14 बळीर एक्सोडस चॅप्टर 3:14 देवान मोयसेक म्हळें, जो आसा तस्सो हांव, जो आसा तस्सो हांव. परवा मोगाच्या पास्काच्या राती थंयसर मोगाच्या यासाक व्हडल्या ताळान म्हणटालो, आल्फा आनी ओमेगा, अरंभ आनी शेवट, सोर काळ आनी शेकडे. थचस्स कोणाचे? सोर पदवेदार देवाचे. देव आराम करच्या पयलेच मोगाच्या नांव देवाक अंत कळीत आसा. हांवें जल्मच्या पयलेच म्हज्या जिविताच्या क्रिये कितें जाता म्हण देवाक कळीत आसा. म्हजें जिवीत देवाच्या मुखार सोडोन दवरल्या बरी आसा. तर म्हज्या जिवितांत पिडा येवन दी कश्ट येवन दी जावंक कोरोना व्हायरस आयलें तेन्ना पय जालें. आतां म्हणटा त्या दिसांनी फोर्थ वेव चवथें लार येवचें आसा, परतून जायते जाण मरचे आसात. पूण मोगाच्या नांव देव जाणा त्या पिडेंत हांव मरतांगी वाचतांगी म्हणून. देखून हांवें पिडेक भियोवचें न्ही, हांवें कश्ट अनवरांक भियोवचें न्ही, हांवें समस्यांक भियोवचें न्ही, म्हज्या तत्वरांक भियोवचें न्ही. हांवें जाणा जाय जाय देव म्हजी परिक्षा करना आसा. देखून ह्या परिक्षेंत हांवें पास जाय जाय. जशें आमी आशेता आमच्या भुरग्यांनी 10व्या क्लासच्या परिक्षेन पास जाय, पियुसीन पास जाय, ग्रॅज्युएशन बरेंगान करी जाय, बरें काम करी जाय, जायते पयशे जोडी जाय, आनी यशस्वी जोडीचे वेळार काजळ जाय जाय, बरें कुटुंबां जिवीत जिये जाय म्हण आशेतात. तशेंच मोगाचें न्हू देव म्हजे थावन तुजे थावन तेंस आशेता. मोयशे पळया मोगाचें न्हू ताका देवान अजापांनी ताका वांचयलो. त्या काळांत चरक्या भुरग्यांक सगळां लगाड काडूंक आसलें, पूण तो गुलामाचो भुरगो जावन जल्मलो. बापायचे कश्ट विशेश, व्हडले व्हडले फातर, व्हडले व्हडले हिटे होईज, आनी व्हडले व्हडले पिरामीड बांदी जाय त्या फारोच्या रायाक आनी ताच्या अधिकाऱ्यांक, व्हडली व्हडली खटोणां बांदी जाय. आवय बाप बिरमत ती गोवा सांगात कश्ट दिली, आनी तिसल्यान भुरगे जल्मल्या तांकां लगाड काडी जाय. पूण ताका एका पेट्रोलान दवरलो, आनी पेट्रोलान दवरून त्या नील न्हयत इजिप्तांत व्हळोंक सोडलो. तो खंय रडटा म्हणून ताका दोन दोन मारलें आसतालें. देखून ताणें गागेंक सुरू केलें. देखून व्हड जाल्या उपरांत मोयसे कितें करतालो? गागेतालो. यू वॉज अ स्टॅमर बिकॉज आवयन ताका बेश्टें येयलें, रडनाका रडल्यार म्हणी सगळ्यांक कळटा तुका लगाड काडटा. देखून ताका मारलें, देखून ताका उलोवंक जायनातलें, रडोंक जायनातलें. पूण नील न्हयन व्हळोन येता आसतना देवाची मांडो व्हडपळ्या त्या फारोवाच्या दुयेन ताका भायर काडलो आनी फारोवाच्या रावळ्यारान तो वाडलो. पूण मोगाच्यान ताच्या कातांत आसली खंत, हांव एक गुलामाचो पूत, हांव एका दुर्बळांचो पूत, खावंक घेवंक नासलें म्हाका ल्हान आसतना, म्हाका न्हेसो भांगर नासलें, हांव एक अनाथ जावन ल्हान व्हड जालो, म्हज्या आवय बापायचो मोग म्हाका मेळो ना. पूण रावळ्यारान बऱ्यांतलें बरें शिकप मेळ्ळें. पूण सगळ्यांनी ताका म्हळें, तूं जुदेव जुदेव जुदेव, तूं आमचो न्ही, आमचो इजिप्तकार न्ही, तूं जुदेव, तूं एक गुलाम जाल्यार बऱ्यांतलें बरें ताका शिकप मेळ्ळें. पूण तरणाट मोडार मोगाच्या न्हू तसलें भुरगें कितें जाता? व्हड जाल्या उपरांत ते अपराध करतात. ल्हान आसतना आवय बापायचो मोग मेळनातले आनी पापसाल्या काळजाचे. देखून मोगाच्या आमी ह्या येवच्या महिन्यांत आनी एका महिन्यांत इनर हिलिंग रेतेर दवरल्या, आंतरीक बऱ्या भलायकेची रेतेर मेळा ती. पळया मोयजे कशें आंतरीक बरी भलायकी मेळटा म्हूण, ताका आंतरीक बली भलायकी मेळोना. देखून मोगाच्या रागार येता आसतना ताका कळोना धरून वाजयलें तूं एका इजिप्तराक, मेलो तूं तो मेल्लो असो ताका मातयेन पुरून दवरलो, रेवेन पुरून दवरलो. उपरांत दवाजय पडलें, थंयसर वचून मिदियानांत वचून मिदियानाच्या ह्या जाका जात्रोच्या दुयेला की काज जायचें पडलें. झिप्पोरा सांगता
का जतना जाऊ यहां बरे कन स्वागत करतात कोण माव आणि ससमाय उपरांत उपरांत भुरगीं जल्मा तात म्हणटात काले कवचे जेवचे एकत कामगी हे जायना तुझ्या रावळ्यारान बसल्या बरी न्ही हांगा आमकां कितें आसात गोरवां आसात रेडे आसात आमची गाडवां आसात घोडे आसात बकरे आसात वस सोरय म्हाका जेन्ना गोरवां सरोवं कोणाक रायक वरां बरी वाडलेल्या मयजेक गोरवां सरोवचें काम जाता गे दोन तीन दीस त्या रानांत त्या मरुभुमीत बसय थंयसर खाण ना ताका खावंक जेवंक सारकें ना थंयसर निराश जाल्लो तो चिंता करना म्हज्या जिवितांत देवान खंयच बरें करूं ना हांव गा घेता म्हाका उलोवंक जायना आनी हांगासर रावल्यार रांदता इतले बरें सवलती आसले इतले बरें खटलें आसलें न्हिदोंक आनी कामागार येवन म्हाका वारें घालतलें आनी त्या जाळा फॅनान आतलीं वारें घालतलें कामागार पूण हांगासर ह्या रानांत जळारी मुसू आनी खावंक जेवंक ना कसलें जिवीत म्हजें देवा तूं आसाय गी कित्याक म्हाका जिवितान कस दिलाय कित्याक म्हाका जिवितान शिराप दिलाय म्हाका थंय सजळ त्या बोल्यांत देव ताका दर्शन दिता आनी थंयसर देव ताका उगडामे करता हांवस तो जो आसा ससना जिवो देव तुज्या जिवीताचो आरंभ हांव जाणा तुज्या जिवीताचो शेवट हांव जाणा तुजें जिवीत म्हाका समर्पण दी तुजें मन बदलून दी मेठा नोया हे सगळे शिराप न्ही तुज्या जिवितांत वर्त करूंक म्हजी येवजण तुका हांव वापरतलो हे जितकारांक त्या गुलामपणांतले भायर काडूंक तुका सगळें कळीत आसा तुका कश्टी कळीत आसा रावळ्यारांत रावंक कळीत आसा तुका मुखेलपणाक तुवें जायतें शिकप सयत शिकलाय तुज्या मुखांत हांव इजिप्तकारांत सोडयता मोगाचे न्हू हेंस मेठा नोया मयशे बदल्लो देवाचेर पात्येवन मोगाचेनो भय सरलो आनी आमी पळयता कशें इतलेश्या हजारांनी लाखांनी आसल्या इज्रायल लोकांक तो मुखेलपण घेवंक तो सकलो आनी ताचें मन बदल्लें मोगाचेन आमी मन बदलूंचें म्हळ्यार जें कितें म्हज्या जिवितांत घडलां देवान सगळें म्हज्या बऱ्याक पडाशें केलां म्हज्या जिवितांत जर तर येदोळ पर्यंत हांव पातकांक नासलो जर तर हांव मन बदलिता हांव म्हज्या जिवितांत बरें कर्ण्यो करूंक सुरू करता जाकेऊ समयाक मेळटा ताजें मन बदलता तो कितें करता अर्दो वांटो दुर्बळ्यान दान करता चार वांट्यांनी कोणाक अन्याय केला जाल्यार फाटींक करता सामारीची स्त्री समयाची भेट करता तिचें मन बदलिता येदोळ पर्यंत उदक घरा घरांनी घालून ती पातकां करनासली तो कोळसो थंयच सोडटा पातकाच्या हातान सोडटा ती सोमी जेसूस सोडवणदार म्हण सगळ्यांक परगट करूंक लागता सुवार्थेची परगटणार ती जाता लूक चॅप्टर 3:7 लुकास वांजेल तिसरा वसर सातवी ओळ आपले लागचे स्थान घेवंक हरी हरिणी आयल्या लोकांक जुवन म्हळे हत्त आज्ञेच्या पिलानो हत्त आज्ञेच्या पिलानो येऊन सहसा त्या क्रोधतावन तुम्ही सुकून घेवीत म्हण कोणी तुमकां सत्राय दिली मंदरसी तर तुमची पातकी जिणी बदल्ल्या म्हण दाखोवन दिताल्यो कर्ण्यो करा वय मोगाचे न्हू आमी मन बदलून देवाक मानवांचे तसले कर्ण्य आमी करीची जुजे बापाचें फेस्त आमी केलें तर सांजुजे बापाक समर्पिल्या ह्या वर्सा सांजुजे बापान कशें मन बदलिलें ताज्या जिवितांत ताका आशा आसली एका बऱ्या स्त्रीय लागीं काजर जावन बरीं भुरगीं बळां आसून बरें कुटुंब करीचें म्हणून तो सुतारेचें काम करून यशस्वी जाल्लो पूण जेन्ना ताका स्वप्नांत देवाचो ताळो आयकलो मरी देवाच्या पवित्रात्म्यावरी गर्भी स्थित जाल्या तिका तुवें घरा हाडीचय तिका बरें करून सांबाळीचय आनी तिच्या द्वारी जल्मोवच्या भुरग्यांत तुवें ल्हानभड करीची तो जातालो संवसाराचो सोडवणदार म्हणटना आपल्या जिवितांतले स्वप्न आपल्या जिवितांतले सगळे आशा अत्रेक सगळे त्या भाग्यवंत कुटुंबाक ताणें समर्पण दिलें तो दिसाक मात्र देवाचो ताळो आयकनातलो राती की स्वप्नांत सयत त्या देवदूताचो ताळो आयकतालो तर म्हाका जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत दिसाक मात न्ही रातीक जिविताचे हर एक घडये देवाचो ताळो आमी आयकुया आमचें मन बदलया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन आमी सर उबे रावया आनी आमचो भावार्थ एका निजा देवा ते आमी उसारया सत्मंता देवाक सर पदेदरा बापाक सर्गानी प्रतिमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताजे एकल्या पुता आमच्या समया जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो अहंकार मर्येता जल्मलो पोंच पळय ताका ताणें कसोसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो बदलून जिवन जालो सरकार सोडलो सर पदिता देवपाच्या उजव्या बसला थंय ता जुव्यांची मेल्ल्यांची सर्ती करूं येतलो सदमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवी सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जिवन पण सासणाचे जिवीत आमच्या सर गरजां बसत आता आमी भावार्थान आनी विस्वासान देवा लागी आमी माग्या आमची भावार्थाची प्रार्थना देवा मुखार आता आमी दवरया तुमची जवाब बापा आमचे प्रार्थना आयक
बाबा आमचे प्रार्थना ऐक मोगळा बापा पोवी सभेच्या मुखेल्यांनी आपणाक सन्निधी वन म्हणले की नसताना तांचे ते असलेले उणे पण वळकूंक करपा दे असे पाताक रडून जिनी बदलून बाबार्थी लोकांक ते मार्गदर्शक जाऊन दीत म्हण मागता हांव बाबा आमचे मागणे ऐक आमच्या राष्ट्रांत लोकां मध्ये असलेलो द्वेष मसूर आणि झगडी नाश करूंक उडय द्वेषितल्या सुमेस्तांनी तांची जिनी परिवर्तन करशे कर असे सतानितीचे आणि समाधानाचे राज स्थापित कर म्हण मागता हांव बाबा आमचे मागणे ऐक संपर्क माध्यमाच्या प्रभावावरवी जायती भुरगीं युवा जनां वडिलां पातकी जिनी एक बली जाल्यान तांचे मतीक उजवाड दिवन कोटी साल बदलून तांकां आदार दी म्हण मागता बाबा आमचे मागणे ऐक आपल्या वंट आनी देवाची स्तुती कर आपल्या करण्यांनी देवाचे उतर पाळी नातिल्ल्या क्रिस्तांव भावार्थ्यांची मनां उजवाडाय आपूण पातकी म्हणून वळखूंक आनी जिनी बदलून तांकां ससाय दी म्हण मागता हांव बाबा आमचे मागणे ऐक येवकारिस्तीच्या मेजाबावरी हजर जाल्लेले आमी समेस्तांनी पाताक रडून जिनी बदलूंक जेजून दिल्लो उलो सरको समजून घेवंक प्राजीत काळार आपले जिनयेची परिक्षा करून वायट सवयो सांडून आनी बरी जिनी जियोंक जाय जाल्ली मजत दी म्हण मागता हांव बाबा आमचे मागणे ऐक परिशबरांच्या सर विद्यार्थी बसत आमच्या भुरग्यां बसत पवी सभेंतल्या सर भुरग्यां बसत ह्या गांवच्या सर भुरग्यां बसत आनी सर पिडेस्तां बसत ही मागीं सर्गींच्या बापा सर आमची मागणी आनी त्या सांग तुज्या मुखार भावार्थान आनी विस्वासान दवरता आमी पातक रडोन जिणी बदलूंक आनी बऱ्यो कर्ण्यो करूंक तुजी कृपा दी सदांच तुज्या मोगांत आमकां सांबाळ हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन दिन वशी काल संदिवच्यो जाऊ त्यो तुझ्या मोगाच्यो कान घे सोम्या कानिको मोग तुझ्या भुरग्याच्यो दिन वशी काल संदिवच्यो भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान ह्या वंड्या आनी वायना सवें आमच्या जिवीताचें समर्पण आमी केल्लें तें उदार मनाचें दान सर पदवी दार दिव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वीस पर म्हणून घेव कण वळ्या बापा भोव पवित्र देवा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावून आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्या सकाळसाची भक्ती आमी तुका समर्पीत हांव ताचे बराबर आमकांच तुजें जिवें पवित्र मंदीर कर आनी सगळें आमचें जिवीत तुज्या नितळ मोगाळ काळजाची भक्ती जावं दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वैश्यामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारानी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्याग उपवास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरता अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत वरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातेल्या आनी आमकां सुणें करून गरजेवंतांक आदार दिवन आमच्या सोडवण्याच्या परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता पवीत पवी पवीत पवी दरबारासो सर्वेस कर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गीक
बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावन दिती आमकां आमच्या समया जेसू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी समया जेसून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. म्हज्या समया आनी म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासनी खरारचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसो तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया आनी म्हज्या देवा. भावार्थासो घुट परगटुया, जिसू मेलो जिसू जीवन जाला, जिसू नोयाने कोलो. बापा जिसूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता हांव, आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता हांव. सरस्परा की प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव. अंकार मुर्य देवाचे मे संगती सांज जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसवीडीचो घडणार जुजे फ्रेनार्ड मेट्स सर येसवीडीचे मर्तीर भगवान धर्म दिता आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पवणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमे. समया जेजू सवे मेळोन देवाचे राज आमच्या मध्ये येऊन दी, शांती समाधान राज करून दी, जुजू खडकाय पैसरून दी, हे हर एक तराचे वैरस पैसरून दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ, तुझे राज आमकां येऊ, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संसारान जाऊ. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुखल्या मोक्षी धांव, तशी आमची बखां बघस आनी आमकां ताणें पडून दी नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वाईटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवो शानत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुती सर्पांतांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अधनभुतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळली
आमच्या पातकांचेर न्ही, पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रसवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक आमच्या समी जेजु क्रिस्तची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्यासो माया मगस करतो शांती समाधान आमी वांटून घेवया. संसाराचे पाप करते आमची काय देवाची शे तुजी कुडान रगत आमी सांगता की आमच्या जरती आनी कास्तांनी जावं पूण ज्या काकुदीन आमच्या कुडीत अशी आत्मीय भलायकी आनी वखात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळ्ळली तुम्ही सर सुभागी समया तुमचे भितर म्हाका फवना पुनुतन सुमका भलायकी मेळटली. तुका सोडलो आमकां दिलो आमच्या आत्म्यासो ग्रासालो पर आमकां अंतस्करणीन दुर्बोळी सोम्या सर्गीचे रासामी सोडच्या तुका सोडलो आमकां दिलो आमच्या आत्म्यासो ग्रासालो. दयाळ बापा दैवीक जिविताचें जेवण आमी घेतलां आनी ह्या संवसारांत आसतना सर्गींच्या उंड्यांत आमी दोशी जाल्या तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळें तें दैवीक जिवीत आमी संपूर्ण तरान जिणी बदलूंक आनी तुज्या सुवार्थेच्या उजवाडांत तुका मानता तसल्या फळांनी फळां बरी जावंक फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वसोन याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडुपका सातु निजगुर सैतासो सोडे पाका सांकलीते भोगो जीवांकां देवो लाभो शीने सरखीचे चैतो जय तुका सर्वारा.